कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एनाउन्स करपाक लागल्या कितलीं वर्स जालीं. आतां बजेटाक केला. आतां बजेटाक केलें जाल्यार चोया, let us सी. कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाक लोकांगे पडे हें आहा, लोकांगे पडे फियर्स आहाय, त्यो डिस्पेल केलें जाल्यार चलतलें, नाल्यार चलपाना. ऑर्गेनीक फार्मिंगा भशेन तें जातलें. आनी not only that, agricultural सेक्टरान there are lot of other issues. Rates are there, so many things are there. The help to the agriculture sector is not what the farmers are expecting. The government has gone below the expectations, which we have to work on it. I understand resources are less, but where demand has to be given, where demand has to be met in the sector, demand has to be met, I feel. काजू बियांचेर कितें दिसता पयरूच? काजू बियांचे फार्मरा जर तर हेल्प जाता, काजू बी रेट मायज दीत जाल्यार गव्हर्मेंटान इंटरफेर जावपा जाय आनी करपा जाय, because मिडलमॅनान प्रॉफीट जोडना जाच्याक आनी फार्मरा पावपाक हें गव्हर्मेंटागे लक्ष हेजेर उरोंक जायो. आनी जर तर गव्हर्मेंटाक लक्ष ना जाल्यार it is failure on part of the government.